हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आमच्या लोकांनी ह्या ज्या BJP सरकाराक मेजॉरिटीन हाडले. मेजॉरिटीन हाडून सुद्दां हेंच्यांनी ऑपोजिशन फोडून 8 जाण आपले वाटेन येले. कित्याक गेले तर हांकां लोकांक सतोवपाक जाय आसलेले. हांकां मेळावलीच्या लोकांक सतोवपाक जाय आसले, सांकवाळच्या लोकांक सतोवपाक जाय आसले, सांग्याच्या लोकांक सतोवपाक जाय आसले, चिंबलातल्या लोकांक सतोवपाक जाय आसले, रेस मागूसच्या लोकांक सतोवपाक जाय आसले, थिवीच्या लोकांक सतोवपाक जाय आसले, इरिगेशन कमांडांतले जागे कन्वर्ट करपाक जाय आसले, कन्वर्जनां करून आमचे जागे सोंपोवपाक जाय आसले, जंगल नश्ट करपाक जाय आसले, जंगल जळोवपाक जाय आसलेले. आयज पर्यावरणाचो सत्यानाश जो चल्ला हें करपाक हांकां ऑपोजिशनांतले 8 जाण फोडचे पडले. आयज मिराबाग सांवाड्डे हांगासर आमचे गोंयकार भाव बंधू जाणटे आई बाबा आजो आजी प्रोटेस्टाक बसले, आंदोलनाक. काल हांव गेल्लो थंयसर. मिराबाग हांगासर एक बंधारो येता आनी गांवचे लोक ओपोज करता. आयज गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना गांवांत हे प्रोजेक्ट हाडटात आनी प्रोजेक्ट कसले उदीक चोरपाचें म्हणूंक शकता. कित्याक सांवाड्डे सांग्या हांगा उदीक खूब आसा आनी तें उदीक आसा म्हणून आमकां बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी उदीक मेळटा. आमी उपकार मानपाक जाय सांवाड्डे आनी सांगेकारांचे. कित्याक सांग, आयज तेंच्यांनी जें थंय सांबाळून दवरलां तेच्या खातीर आयज हें आमकां उदक मेळटा. आयज ते दोंगर आहात, वेस्टर्न घाट्स आहा म्हणून आमकां उदक मेळटा. पूण आयज वेस्टर्न घाट सुद्दां नश्ट जावपाच्या वाटेचेर आसा. कित्याक आमच्या राजकारण्यांची वक्र दृश्टी तेंच्या गांवांचेर पडलेली आसा, त्या वेस्टर्न घाट्सांचेर पडलेली आसा, जंगलांचेर पडलेली आसा, जंगली जनावरांचेर पडलेली आसा. आयज टायगर रिजर्व सुद्दां ते करपाक सोदिना. सो आयज जो सांवाड्ड्याचो लोक आंदोलनाक बसला तो आपलो गांव वाचोवपाक बसला आनी आमचे गोंयकारांचें कर्तव्य जाता तेंच्या वांगडा उबें रावप, तेंकां सपोर्ट करप. जसो आमी चिंबलच्या लोकांक सपोर्ट केलो तसो आयज आमी सांवाड्ड्या मिराबागच्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. 8 ते 9 गांव धोक्यान आसात. खंय हो बंधारो येयलो जाल्यार थंयसर बुट्टी सुद्दां येवपाची शक्यता आसा. आनी आयज जर सपोज सरकार अशी दादागिरी करता जाल्यार तेचो आयज निशेध करपाची आमी गरज आसा. आयज तेंचेर येयलां, फाल्यां तुमचेरूय येवपाक शकता. हें सरकार कोणाचें न्हू, हें सरकार बिल्डर लॉबीचे, कोल लॉबीचे, कसिनो लॉबीचे, हॉटेल लॉबीचे, मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर हें सरकार काम करता. म्हणून आयज मांडवीन आमकां कसिनो दिसता आनी रेस मागूसचो दोंगर नागडो जाल्लो दिसता. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. जागे जाया गोंयकारांनो, जागे जाया. कवितेचें नांव जावन आसा सरकार उदक चोर, सरकार उदक चोर. शेतां पुरून सोंपयली, पुरून न्हंय आटयली, सत्तेच्या आशे खातीर म्हादई वळयली, कसिनोनी मांडवीन घाण उडयली, मेगा प्रकल्पांनी बांय आटयली, मेगा प्रकल्पांनी बांय आटयली. करोड स्क्वेअर मिटर जंगल काबार केले, जंगली जनावरांक बेघर केले, झरे काबार केले, तळये काबार केले, पर्यावरणाचें वांटोळें करून मोपा एअरपोर्टाचें निर्माण केलें. पळयता जाल्यार उदक ना, उदक जाय म्हणून चांदेला उदक चोरपाक, उदक जाय म्हणून चांदेला उदक चोरपाक वॉटर पंपींग स्टेशन केलें. मोपा एअरपोर्टा खातीर वॉटर पंपींग स्टेशन केलें. एक मोठें षडयंत्र केलें. सांकवाळ बिर्ला कुमुदाद जागे हडप केले, सत्तेर आसा म्हणून सत्तेचे गैरवापर केले. त्या जागेन एक मोठें तळें आसलें, तें तळें आटोवपाचें षडयंत्र केलें. सरकारी डिपार्टमेंटान तांकां हें करपाक परमिशन दिलें. सरकारी डिपार्टमेंटांनी तांकां हें करपाक परमिशन दिलें. चोपडे मांद्रे दोंगर नागडे केले, सशे मुंगूस घार सोरोपांक बेघर केले. देवस्कीचे जागे काबार केले, जागेकारांचे जागे काबार केले. झरे नश्ट करून लोकांचे बांय उदका खातीर पादेशीर केले, लोकांचे बांय उदका खातीर पादेशीर केले. पळयता चिंबलान पावले. प्रशासन स्तंभ युनिटी मॉलाच्या नांवान तळी काबार करपाक येयले. लोकांची एकता पळोवन सरकार भियालें. गांव वाचोवपाक लोक रस्त्यार पावले. तांकां साथ दिवपाक गोंयकार धांवले, तांकां साथ दिवपाक सगळे गोंयकार धांवले, तांकां गोंयकार धांवले साथ दिवपाक. गोंयकार धांवले म्हणून तांकां जैत मेळ्ळें. चिंबलचो प्रोटेस्ट तुमी पळयला आसतलो. दांतान धरलेलें सोडूंक ना. फुडें आयका. मंत्री म्हणटा उदक खंय खूब आसा, फटिंगपणां उलोवन मेले मेगा प्रकल्प हाडीत आसा. लोकांक आयज उदक कमी जायत आसा. आयज मोठे प्रकल्प आमचे उदक खायत आसा. बार्देस मुरगांव सालसेत उदका खातीर आवाज उठयत आसा. बार्देस सालसेत मुरगांवचे लोक उदका खातीर आवाज उठयत आसा. आयज सांवाड्ड्या उदक आसा. आयज सांवाड्ड्या उदक आसा. ह्या उदका खातीर आमची तान भागत आसा. आयज हें उदक आमी वाचोवपाची गरज आसा. फुडें उदक खूब कमी जावपाची शक्यता आसा. फुडलें युद्ध
उदका खातीरूच जावपाचें आसा, फुडलें युद्ध उदका खातीरूच जावपाचें आसा. आयज दिल्लीकार गोंयान येयत आसा, आयज आमी वयता थंय पळयता दिल्लीकार दिसता. आयज दिल्लीकार गोंयान येयत आसा, आमचे जमिनी सवाय भितून घेयत आसा, पयशाच्या आशेक आमी जमिनी विकत आसा, कळत नकळत आमी तेंचे गुलाम जायत आसा. तेंच्यांनी आपल्या गांवांनी प्रदुशणान पाड घातल्या, तेंच्यांनी आपल्या सगळ्या गांवांनी तेवटेन प्रदुशणान पाड घातल्या. आमचें पर्यावरण नश्ट करपाक ते हांगा येयत आसा. आमचें सरकार आयज तेंच्या मुखार लाचार जाल्लें आसा. आमचें सरकार आयज तेंच्या मुखार लाचार जाल्लें आसा. आयज हें सरकार उदीक चोरी करपाक सावड्ड्या मिराबाग पावल्लें आसा. आयज हें सरकार उदक चोरी करपाक सावड्ड्या मिराबाग पावल्लें आसा. तेंच्यांनी इल्लिगल काम चालू केल्लें आसा. इल्लिगल काम चालू केल्लें आसा. सायें उदक चोरपाचें, बिल्डर लॉबीक विकपाचें, मेगा प्रकल्प हाडपाचें, हें एक मोठें षडयंत्र जावन आसा. हें प्रकल्पा विरुद्ध सावड्डेकार एक जाल्ले आसा. आयज ते आंदोलनाक बसलेले आसा. आमकां बंधारो नाका हो तेंचो नारो जावन आसा. आमकां बंधारो नाका हो तेंचो नारो जावन आसा. आयज ह्या सरकाराचें निसाणटाण वाचोवपाक आमी सगळ्यांनी एक जावन सावड्डेच्या लोकांक साथ दिवपाची गरज आसा, तेंकां तेंको दिवपाची गरज आसा. आयज गोंयान आमी वयता थंय पळयता आंदोलनां चालू आसा, आनी आंदोलनां चडशीं जी चालू आसा ती पर्यावरण विशयी चालू आसा. चिंबलातले लोक कशे आंदोलनाक बसले आनी कशें तेंकां जैत मेळ्ळें तें आमी पळयलें. दातान धरलेले सोडूंक ना, 44 दीस आंदोलन केलें, आपलो गांव वाचयलो. आनी तशेंच आयज मिराबाग सावड्ड्याचे लोक आंदोलनाक बसलेले आसा. आयज थंयसर आमची जाणटी आई बाबा 75 वर्साचे सुद्दां लोक थंय बसलेले आसा. कितें सो आयज आमी तेंकां साथ दिवपाची गरज आसा. आमचो साथ तेंचो गांव वाचोवपाक शकता. तेंचो गांव म्हटल्यार आमचें गोंय, आमच्या गोंयचो एक भाग तो. म्हाका कित्याक पडला म्हणूं नाका. एक जाया, सगळे एक जाया आनी सावड्ड्या मिराबाग चला. चलो मिराबाग. वाचया आमचें गोंय, वाचया पर्यावरण, वाचया झाडां, वाचया शेतां, वाचया रानां, वाचया न्हंयी, वाचया बांयी, वाचया झरे, वाचया मँग्रुव्ज, वाचया वेळो, वाचोया आमचें गोंय वाचोया. एक जावया आनी गोंय वाचोया. सावड्ड्या मिराबागच्या लोकांक साथ दिवया, तेंकां तेंको दिवया आनी तेंकां जैत मेळोवन दिवया. आमकां बंधारो नाका हो तेंचो नारो. आमकां बंधारो नाका हो तेंचो नारो. आमी तेंच्या बरोबर एक नारो दिवया. आमकां मिराबाग बंधारो नाका. देव बरें करूं.